सांगते सर तुमकां आयच्यान सुरू जाता पयलीं म्हणटात ते आज एज युजल मॉर्निंग हें आसतलें स्टार क्वेश्चन आसतलें इवनिंग आसतलें ते एड्रेस आसतली गव्हर्नराची ताचेर उलोवपाचें आसतलें सो ताचेर आमी उलयतले आनी परवां बजेट आसतलें बजेट सेशनाचेर उलोवप बी सेकेंड हाफाक आसतलें फक्त बजेट प्रेजेंटेशन आसतलें आतां लेट्स सी आमच्या गोंय राज्याच्या मुख्यमंत्र्यान सांगलां हे फावटी जी बजेट आसतली जे अनएम्प्लॉयमेंट जो इश्यू आसा हो जास्त करून हँडल करतले स्पेशली टुरिजमाक बूस्ट करतले सो दॅट एम्प्लॉयमेंट वाडपाक जाय सो ह्या विशयाचेर हे फावटीचेर कॉन्सन्ट्रेशन आसतलें तुमकां बाकीचे आसतले ते रुटीन सेशन्स म्हणजे पळय कॉलिंग एटेन्शन 0 अवर्स आसतले तुमकां कितें एक्सपेक्टेशन आसा बजेटांतल्यान स्पेशल तुमच्या म्हाका अशें दिसता की हिंटरलँड टुरिजमाक सपोर्ट करच्या खातीर सरकार एक्स्ट्रा प्रयत्न करतलो गो आवट ऑफ म्हणजे हे वतलो टुरिजम म्हणजे सी सँड आनी हे ना जाल्यार हिंटरलँड टुरिजम इको टुरिजम प्रोजेक्ट हाडपाचे किंवा एक जो टुरिजमचो सर्कीट आसा म्हणजे सपोज एक बिचोले तालुक्यान आयलो जाल्यार नारव्या गेलो लांबगांव गेलो किंवा मया लेक गेलो जे ट्युरिस्ट रावूं शकता सो हाचेर सरकाराचो भर आसतलो तुम्ही जी नावां घेतली ती ऑलरेडी आसात न्हू पूण आनी कितें आनी कितें थंयसर जागे आहा ते हिंटरलँड टुरिजम प्रमोट करूंक शकता तुमच्या वाठारांत पळय आमच्या वाठारांत आतां कशें आसा कितलेशे सप्तकोटेश्वर बी देवूळ आसा हे जे गोश्टी आसत जितले किंवा आमचे लयराईचे देवूळ म्हणा किंवा आमच्या भितर शांतादुर्गा हे जितले जे प्रमोट जावपाक जाय जे फक्त ते कशें गोंयच्या लेवलार आसा दीस हॅज टू बी स्प्रेड किंवा नॅशनल लेवल तेन्ना ट्युरिस्ट अट्रॅक्ट जातले इतले बाबा बरे गोश्टी गोंयच्या कान कोपऱ्याक आसा हे लोकांक कळपाक जाय भायलो जेन्ना ट्युरिस्ट येता ते कितें म्हणटा कांदोली कलंगूट आतां मांद्र्या वता किंवा काणकोण सायड कोलवा वता इतलेंच जाणा पण इतली बरी देवळां आसा ताका एन्शन इतलो ताका हिस्ट्री आसा ताच्या फाटल्यान किंवा छत्रपती शिवाजी महाराजाचो पदस्पर्श हो बिचोली तालुक्याक लागलेलो आसा ही जर हिस्ट्री फाल्यां एका महाराष्ट्रातल्या मनशाक आसा जाल्यार डेफिनेटली तो मनीस पयलीं खंय येतलो जो शिवप्रेमी आसा तो बिचोली तालुक्यात येतलो कित्याक खबर आसा पदस्पर्श आसा पण दॅट हॅज टू बी हायलायट आनी दॅट हॅज टू कम एट द नॅशनल लेवल तेन्नाच ट्युरिस्ट येतलो न्हू ताचें कितें तरी तो इंटेन्शन घेवन येतलो न्ही तो येता तेन्ना ताका कशें रिलॅक्स जाय ताच्या खंयच्या इंटेन्शनान पळोवपाक जाय तेन्ना सो हे गोश्टी अजून आमी हे करपाक जाय वेस्टर्नाचें काम आसा स्लो आसा आमी सरकारचें काम त्या कॉन्ट्रॅक्टराक बदलपाचें पण कॉन्ट्रॅक्टर बदल केल्यार ऑलमोस्ट 2 म्हयने बी लागतात तुका आय एम आफ्टर दॅट येस थँक्यू सर